जेजू तुमकां पळयोवन संतोसता आनी मोगान येवकार दिता. तुमकां पळयोवन आमी खुशाल जाता. आयसान आसा सायबीन मायच्या नोवेनाचो 5वो दीस. आयच्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवचे आदीं तुमचे आनी आमचे सुरक्षे पासत आमी फुडें दिता ते आदेश जतनायेन सांबाळूंक आमची तुमकां खालती विनंती. उपकार करून सगळे वेळार फेस मास्क घालून रावचें. आमच्या वॉलंटियर्सांचे तुमी आयकुचें आनी तुमकां दाखयल्ल्या जाग्यार तुमी बसचें. सेवा धर्मीक समरमणी सोंपा पर्यंत तुमी तुमच्या जागेवेली हालची न्हय. तुमकां थंडयेची व जोराची खुणां आसल्यार तुमी इगोर्जेंतली भायर सरचीं. एकामेकाक हात दिवच्यो, वेंग मारच्यो, समाजीक खुणां वाटावच्यो. हाय टच जाग्यांक जशे परी इमाजींग, डोर हँडल्स, रेलिंग्स, डोनेशन बॉक्सेस हांकां हात लावचे न्हय. कोणें जर सायबिणीक फुलां हाडल्यान जाल्यार आमी इगोर्जेच्या एंट्रन्साची बास्केटी दवरल्यात, तातूंत तुमी तीं घालचीं. उपरांत आमचे वॉलंटियर्स त्यो बास्केटी सायबिणीचे इमाजीशी दवरतलेत. इगोर्जेन भितर न्हय म्हूण इगोर्जेंतली भायर कितेंच हाडचें व्हरचें न्हय. सेवा धर्मान गायोना एकलोच गावपी गायतलो. हेरांनी ओगेपणान गायोनांनी वांटो घेवचो. पवित्र कोमिन्यांव मिसाच्या शेवटाक आमी दितल्यांव. कोमिन्यांवाची मांडावळ बरे भाशेन सांबाळची. कोमिन्यांव जिबेर न्हय पूण फकत हातांचेर घेवचो. इगोर्जेंतली भायर सरतना दारा लागीं दवरलेल्या डोनेशन बॉक्सांनी तुमची देणगी घालची. मीस सोमतोच वेळ ओगडाय नासतना इगोर्जेच्या एक्झीट दारांतल्यान एकामेकांतावन 6 फीट अंतर सांबाळून भायर सरचीं. इगोर्जेच्या दारा भायर आसलेलो हँड सॅनिटायझर वापरून जाय जाल्यार हात सॅनिटायज करचे. इगोर्जेंतली भायर सरतच जोम्यांनी एकठांय जावची न्हय. नोवेनाच्या दर एका दिसा आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यांनी सायबीन मायच्या मानाक वेगवेगळ्यो वस्तू तयार केल्यात, त्यो आमी 2 दिसा इगोर्जेच्या पॅरोकल हॉलांत डिस्प्ले करता. तुमकां त्यो पळोवंक जाय जाल्यार ऑफिसाच्या टायमार तुमी पावतात तशीं तुमच्यान त्यो पळोवं येता. आयजची किरकिरीत पळोवणी म्हणल्यार फाल्यां सप्टेंबराच्या म्हयन्याचो पयलो शुक्रार. फाल्यां मिसा आदीं सुमार अर्दें वर आमी पवित्र संस्कारा मुखार मागड्यान सादतल्यांव. तुमच्या सहकारा पासत तुमकां काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी सायबीन मायन तुमकां आनी आमकां सगल्यांक सांबाळूं. Vurgia boktit somneau, gayon korunetau, viswas sorunetau, mapamukarietau. Vurgia boktit somneau, gayon korunetau, viswas sorunetau, mapamukarietau. Atmian sotan bapa, bosu ketau tukau. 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. मोगाच्या भयणी भावांनो, बागयोन आंकवार मारयेच्या जल्मा दिसाचे कोरबेक लागशिल्ली तयारेचो आयज 5वो दीस आनी हें नवें करतना आमी हो विशय मनांत दवरुया.
मारये भाशेन समाजीक हुस्को दोत्तात तेन्ना जेजूचे नितीचे आमी गोवाय. मारयेच्या जिविताचेर नदर मारल्यार पेड्याच्यो गरजो सोदून काडूंक आनी ताची मोगान सेवा करूंक ती सदांच आयती आनी सुडसुडीत आसली. आपल्याचें चिती नासतना दुसऱ्यांचो हुस्को धरून तांकां आपलो घोडटा तो आदार दिवंक ती सदांच फुडें आसली. तो आयज मारये भाशेन आमकां हुस्क्यान भरलेली मनशां कोरबून देवाची कृपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान खालतेपणान मागुया. हीच कल्पना मनान धरून हे मिसाचे भेटेन वांटो घेता आसतना आमी पातकी ओळखून घेवया आनी आमचे चुकीचे देवा लागीं बोगसणे मागुया. देवाची काकुती कोला मारून सगळी बराबर आमी म्हणुया. हांव पातकी पवित्र देवा आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान चारून वायट आदरान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेन सदांच सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वेस्पद आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Songya kakut kor, songya kakut kor, songya kakut kor, songya kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Somya kakut kor, Somya kakut kor, Somya kakut kor, Somya kakut kor. प्रार्थुया. कोणवाड्या बापा भगवंत आंकवार मारेक जेजूचे मायेक आमी भक्तीन वंदितांव. तिचे दयाळ विनवणेन सगळ्या संकश्टांतली आमकां निवार आनी तुजे शांतीन आमी सदां जयेश कर. हे आमी मागताव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तकर देव तुजे सवें पवित्र आत्मेचे कोणान जियेता आनी ग्रासवर चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमोस परवऱ्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. बाबा भयणानू, नीट सोडून अनितीची कोडू कोडू भाजी ती खावंक दितात आनी प्रामाणीकपण सोमणीर शेवटितात. प्लॅरीस आनी ओरियन, क्रितिका आनी मिर्गाशीर ही नोखेत्रांचे सोंबे रोसल्या तोच मरणा सारको काळोख काडून फातें निर्माण करता आनी दिसाचो उजवाड काडून कालके रातीक आपयता तोच दोरयांतलीं उदकां एकठांय करता आनी लोटांनी सोमणीर ओतता तोच. ताचें नांव सर्वेस्पोर. गोट मजबूत खोटाचें निसणटण करता आनी किल्ल्यांचो नाश करता तोच. साराच्या दारमोट्याशीन नीट राखता. ताचो तीन देवेस करतात आनी स्वताक साक्षी दितोल्यांक ती जोडटात. गरीब मनशांक तुमी पांयां तोळा मोस्तितात
आनी ताच्या गोरवांचेर बोळान दोंड घेतात देखून तासलोल्या चिऱ्यांची गोरां तुमी बांदल्या जाल्यारूय त्या गोरांनी तुमी केन्नाच रावोंक पावची नात आनी आनंद दिवपी दाका मोळे तुमी लायल्यार जाल्यारूय त्या दाका मोळ्यांचे सोरो तुमी केन्नाच पिवंक पावची नात कित्याक तुमचे खूण इस्पा भायले आनी तुमची पातकां भोव व्हड म्हूण हांव जाणो प्रमाणीक मनशांक पिडापीड दिवपी तुमी बोळान लोंस खावपी तुमी दारवट्याशीन गोरजिवंतांक पयस करपी तुमी ह्याच पासत येद्या वेळार चतूर मनशां ओगीच रावात कित्याक हे दीस वायट बरें सोडात आनी वायट सोडून दियात आनी अशें तुमी जिवी उरतल्यात आनी तुमी सांगता तशें सर्वेस्पोर सोर शक्तिवंत देव खरेपणीच तुमचे सोबे आसतलो वायटाचो देवेस दवरात बऱ्यांचो मोग करात शाराच्या दारवट्याशीन नीट सांबाळात अशें घडयेक जेजूच्या उरलोल्या सोम्याची सर्वेस्पोर सोर शक्तिवंत देव दया कोत्तलो देवाचें उतर हें उपकार आमचो सबाब जातलो सो कोण सोदोळ हातान दुबल्यांक बांडटा तो मनीस बागी परतून म्हणुया सो कोण सोदोळ हातान दुबल्यांक बांडटा तो मनीस बागी सो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस बागी ताची संसद प्रिथुमीचेर बोली सायत वेतोली प्रमाणीक मनशाची संसद सुदेव सबाब सो कोण सोदोळ हातान दुबल्यांक बांडटा तो मनीस बागी ताच्या घरान दोन आनी गिरेस्तकाय ताचें प्रमाणीकपण सासणांक थोपतलें बऱ्या मनशांक काळोखान उजवाड कसो तो परजोळटा कित्याक तो कोणवाळो दोयाळ काळजाचो आनी सुगुणी साबाब जो कोण सोदोळ हातान दुबल्यांक बांडटा तो मनीस बागी बरो मनीस दया करून उसणें दिता प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता बरो मनीस कधीच हालचो ना ताजो उगडास थोकतलो नितेकालीम ताचें काळीज तीर आसा सर्वेस्पराचेर पातयेवन रावता साबाब जो कोण सोदोळ हातान दुबल्यांक बांडटा तो मनीस बागी निर्भागाची खबर पावत म्हूण ताका हुस्कोच ना तो आपल्या काळीज घोट दवरता ताका भिरांतूच ना आखरेक आपल्या दुस्मानाचे गोट्टान जाल्लें पळोवन तो दादोशी जातलो साबाब जो कोण सोदोळ हातान दुबल्यांक बांडटा तो मनीस बागी सोदोळ हातान तो दुबल्यांक बांडटा ताचें बरेंपण थोपतलें सदांकाल चड आनी चड मान ताका मेळटलो साबाब जो कोण सोदोळ हातान दुबल्यांक बांडटा तो मनीस बागी उदकाराक सगळीं उबी रावया Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. O gordonia amci calza. Che junto già putaci utra u cordonia amci calza che junto già putaci utra Soy sorvespora,
soy sorvespora, soy sorvesporak, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvesporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवय असो जुआंवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान महिमा तुका संया गालिलेच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूची आवयन ताका म्हणलें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हणलें, अस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्ध करपाचे रिती प्रमाणे फातराची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. जेजून तांकां म्हणलें, दोणां उदकान भरात. आनी तांणी ती ओतो सर भरलीं. ताणें तांकां म्हणलें, तांतलें इल्लें काडून लग्ना जेवणाच्या कारभाऱ्यांक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. कारभाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाखून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो, पूण उदक काडलोलें तें चाकर मत जाणो आसलें. देखून कारभाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणलें, सगळ्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेंच पियेतोच हलको तो वांटात, पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय. ही आपल्या खुणां मदली पयली खुणां जेजून गालिलेच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा दाखोवन दिली. आनी ताचे शिसांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. त्या उपरांत आपल्या आवयक, भाव भयणीक आनी शिसां सांगाता घेवन तो काफारनांव गेलो, पूण तीं चडशे दीस थंय रावलीं नात. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणो, मारये भाशेन समाजीक हुस्को दवरून जेजूचे नितीचे गवाय जावंक आयचो विशय आमकां उलो करता. कोण एक बरोवपी अशें म्हणटा, टुडे the world suffers a lot, not because of the violence of bad people, but because of the silence of good people. आयज संवसार कश्टवता, अनैतीक सांपडलो आसा. न्हय वायट मनशाच्या वायटाक लागून, पूण बऱ्या मनशाच्या ओग्गेपणाक लागून. जेन्ना बरो मनीस ओग्गेपणान हें सगळें वायट पळयता, तेन्ना वायट समाजांत चडत वेता. आनी हेकाच लागून आयजचो विशय आमकां कितें भाशेन नियाळ करूंक उलो मारता. समाजीक हुस्को दवरून जेजूचे नितीचे गवाय जावं जे भाशेन साहेबी मायन केलें. काना गांवांत लग्नाच्या वस्त्र्यांत तिका आमंत्रण आसलें. सोरो सोंपलो आनी असले वेळार साहेबी माय तांचें दूख वळखून घेता. कित्याक जुदेवाचे संस्कृतायेन लग्नाक सोरो सोंपप म्हळ्यार एक लोचेची वस्त आसली. आनी हेकाच लागून तांकां लोचयेंतली वाटावूंक साहेबी माय फुडाकार घेता. तांचे सगळें हुस्को दवरता आनी वचून आपल्या पुताक सांगता, सोरो सोंपलो. आनी जेजू साहेबी मायच्या उतराक मान दिवन उदकाचो सोरो करून ही पयली मिलाग थंयसर करता. जेन्ना आमी दुसऱ्याचो हुस्को दवरून दुसऱ्याच्या बरेपणा पासत आमची पावलां मारतात, तेन्ना देव मिलाग्र करता. भावना जायती आमच्या समाजांत बाबा भयणां आसात जी कोणेच समाजीक हुस्को धरून आपल्याच्या जिवाचें चिंती नासतना समाजाचें बरेपण पळय तरी
मनशां दिसती पडटात. देखीक बिशप ऑस्कर रोमेरोची गडे तुमी खबर आयकल्या. एल साल्वादोर ह्या शारांत जेन्ना कम्युनिस्ट सरकार गरीब लोकांक पिडापीड दितालो, तांचे हक मोसतालो, असले वेळार बिशप ऑस्कर रोमेरो खालचीदार जावन फुडें सरता आनी आपले एक गरीब परचे पासत सरकाराच्या वायटाचेर आड झुजता. बिशप ऑस्कर रोमेरो हे झुजतना वायटाचेर निशेध मारतना मरचें पडलें. पूण त्या उपरांत आनीक जायते ऑस्कर रोमेरो थंयसरूच पोवन जाले आनी तरेन हे नितीचेर झूज ताणें फुडें व्हेलें आनी जंय ती सर ती ओनीत वायट घडटालें ताणें बंद केलें. म्हाका बाबा बिनो समाजीक हुस्को धरून आमी जियेता तेन्ना जायतें बरेंपण आमच्या समाजांत येता. आयज आमच्या गोंयांतूच पळोवया कितली ओनीत आमच्या गोंयांत दिसती पडटा. असले वेळार कांय आमची बाबा भयणां फुडें सरतात ह्या ओनितीचेर झुजूंक, पूण तांकां पाठिंबो नाशिल्ल्यान, सापड नाशिल्ल्यान जायते फावटी ती फाटीं सरतात. आमचें कितें काय? आमी समाजांत वस्तली ओनीत पळोवन हात पांगरून बसून रावता काय? म्हाका कित्याक पडना? हांव आनी म्हजें घर आमी बरीं आसल्यार पुरो अशें आमी चिंतून रावतात काय? वा आमी ह्या वायटाचेर निशेध मारूंक आमची पावलां, आमचो थाळो उबारतात काय? साईबाई भाशेन आमी दुसऱ्याच्या गोरसांक पावतात काय? वा आमी आपूण आपल्याक आनी देव सोमेस्तांक असलें धोरण घेवन जियेतात काय? आयचो विशय आमकां उगडास करता समाजाचो हुस्को. आमोस प्रवादी समाजांत घडटल्या वायटाचेर झुजलो. ताचे ओनितीचें वायटाचें चित्र ताणें दोळ्यां मुखार दवरलें आनीक बरें करूंक आनीक वायट सोडूंक ताणें उलो केल्लो. तर म्हाका बाबा बिनो आयज ह्या नव्यानांत आमी वांटो घेता आसतना साईबाईचें जिवीत आपणावया, आमचे गोंयचें जें चित्र दोळ्यां मुखार दवरुया आनी समाजाच्या हुस्क्यान भरिल्लीं मनशां जावन काळजीदारपणान आमची पावलां फुडें मारून समाजांत घडटल्या वायटाचेर निशेध मारुया. नाजाल्यार समाजांत वायट घडोतूच रावतलें आनी एक दीस येतलो तेन्ना आमी ह्या वायटाचे बकीक सांपडटले. आयज तर समाज कोसळटा तो न्हय वायट मनशाच्या वायटाक लागून, पूण बऱ्या मनशाच्या ओगेपणाक लागून. ओगेपणांतली भायर सरुया, आमचो थाळो आड्डुया आनी हे तरेन समाजीक हुस्को धरून जेजूचे नितीचे गवाय जावंक आमकां आदार दी म्हूण ह्या मिसांतल्यान आमी मागुया. सगळीं उबी रावया आनी आमची मागणी बापाक आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक वडील जेजूच्या नांवान पोरजे मुखार नमुने कशे आसात. पोरजेची सेवा करतना आनी क्रिस्ती तत्वां वाडोवंक उपाय घेतना तांचो हो ओत्मीक वावर सुफोल कर म्हूण बापा लागीं मागुया. Donia devat aikam sotalo mukti ponan mataulo. आपल्या गौरवांत तशेंच समाजांत सेवेचें जिवीत जियोतले आमची आवय मारये भाशेन आमी जियोंक बापाचो आदार मागुया. Donia devat aikam sotalo mukti ponan mataulo. सेवे चाकरेचें मोन ल्हानपणा थावन आवय बापयनी आनी वडिलांनी
भुरग्यां सवे रोजूंक आनी सेवेचेच मनान मारये भाशेन नितीचे आमी गोवाय जावंक बापा लागीं मागुया. Donia devat haikam sotalo mukti pornan mataulo. कोरोना व्हायरस हे मारेकार पिडयेक लागून सगळ्या लोकां मदें भिरांत उत्पन्न जाल्या. असल्या वेळार आमी भलायकी अधिकाऱ्यांनी सुचोवलेले उपाय पाळूंक आमचे तशेंच समेस्तांचे बरेपण राखूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. Donia devat haikam sotalo mukti pornan mataulo. सुरगेच्या मोगाळ बापा ह्या वेळार की आमची मागणी आमी तुका आबारल्यांत दोयेन तूं आयकून घे आनी आमकां नितीची मनशां कर म्हूण तुज्या लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं Amen. Dini amchi beto gata amchi kalsa tatun galta amchi mona tu korfita suikar kormon fratun makta goa hundo altra hata dakat soros somor vita amche suktuk sorbetoitau mahungemon winont kotau. मोच्या बाबा भयणो मोच्या आनी तुमचें बलिदान सर्वेस्पद्या बापाक मानत असलें साव म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान बेचयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानत असलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमया जेसूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदरान सासनांच्या देवा सर्फ कार्यान सरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कांय नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निती आंकवारी मारेक आमी न मान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वन दिताव, तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची त्या वयसाली आनी सासनीक प्रकाश हे संवसाराक वाकयलो तो जेसू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दरबार तुजी तर महिमा वाखाणटा. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंद्रिय पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सावती आमकां आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरोन सुंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनीक मुळें. ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची.
तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतलीत कोणाव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात ती म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोर्राचें रगत पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनच्या पासत ते वाडवतले हें म्हज्या उगडासाक करात Babatazo goce por gochuya. Somia Jesu ami holdo katao Ami ekasit le pieta Title tauti tu oi boan Jesu Ami tu she moron por gotao Bapa, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी श्रवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सतेले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वी शेरवीस तालुले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाप साहेबा फिलिप नेरी आमच्या विस्मू साहेबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भयणी बाबांची काकूत कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करून हांवें मागता आमकां मरे देवाची माई सांगायतली तुज्या पती बेगोन झुजे बेगोन दुरुतां सोर काडून तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सगळ्या सुखांत आमकां वांटो दी ते सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर तुजो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Dios Jesu vorbi, Dios Jesu sangata, Dios Jesu dai, Povitatmiacia ekponan, Sorpot vedar bapa, Sorgondonanik vojbov tuka, Sasna cha sasna. Amen. Jesun शिकवले मागणे सगळी बरोबर आमी उच्चारूया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय जाय आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायच्यांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुवर्णरा जेसू क्रिस्ताचे येण्याक आमी परमाचनांत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांनी स्टय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाची आसना सुमया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांत म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाणे तुका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी त्रासभर चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुमयाची शांती नाकार तुमचे सवय आसूं तुमची सवय आसूं एकामेकाक क्रिस्ताची शांती वांटुया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काटिले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काटिले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काटिले आमकां शांती दी
Ochesu devatso put niti pasor zuzlo aniti pasot melo. या वेळार येचेसो घेवंक तयार जाल्यान सगळीं आमी सुबाकी समया थंय म्हजी भितरयांचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव भोय संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां सोगटां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां हे वेळार तुजें भोव उमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत या म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थना सर्गेच्या बापा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुवर्णराज जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं सर्वेस्पर देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात नितीची मनशां जावंक तुमकां धाडटा देवाचे वडोवकार तुका आमची गौरव जेजू सर्वनारा तोकलेक सोशे साने तोशे आमी तुका आमची गौरव जेजू सर्वनारा तोकलेक साने तोशे आमी तुका 내날 무상시고 무게로량 제본 땅에로량 비본 비례보당이라 고시보당하다 두께서량 두손 우달카사다보 Tuka amshiko rose, Jesus solvonara, Toklek soshe sade, toshe yami tuka.